गोयची कुणबी सारी ही गोयची परंपरा आसा, गोयचें दायज जावन आसा आनी खंय तरी आयच्या पिळगेक हाचें म्हत्व खबर ना. हें एक वस्त्र अशें आसा जें पुरायपणान हातान तयार करून लोक वापरताले, मात खंय तरी आतां तें शेणपाक लागिल्ल्यान सरकार तशेंच कांय लोक प्रयत्न करता की ताका फुडें व्हरचें, फुडल्या पिळगेक कळचें, तशेंच हेर राज्यांतल्या लोकांक कळचें म्हण. आमच्या वांगडा आसा बाय स्नेहा नायक, जाणी एक आगळो वेगळो प्रयत्न केल्लो आसा गोंयच्या कुणबी साडयेक एक वेगळें रूप दिवन जायत्या लोकां मेरेन पावोवपाचें. जाणून घेवया तांची ह्या प्रवासान कितें म्हणणें आसा, तांणी हो प्रवास कशा रित्या केलो. नमस्कार, हांव स्नेहा नाईक. हांव तुवें पेडणे हांगच्यान आसा आनी आमी कुणबी हें हँडीक्राफ्ट कशें फुडें पावचें, आमचें राजवस्त्र अशें म्हणटा हांव ताका, आमच्या वेशभुशेंतलो हो एक मानाचो तुरो जावन आसा. हें आमचें दायज फुडें वचपा खातीर जशें सरकार प्रयत्न करतात तशें आमी बीन खूब प्रयत्न करतात की नव्या पिळगे कडेनच न्हय, देशानूच न्हय तर तें आंतरराष्ट्रीय म्हणजे ग्लोबली हायलायट जावचें. कित्याक तर हें आमचें राजवस्त्र जी आमचे कारागीर तयार करतात तांकां तांच्यांनी घेतलेले जे एफर्ट्स आसात, तशेंच गोवा गव्हर्मेंटान हँडीक्राफ्ट डिपार्टमेंटान आमकां सपोर्ट करून वेगवेगळ्या ट्रेनर्स जे केरळाच्यान सुद्दां हाडून आमच्या महिलांक सक्षम केल्यात हें आर्ट फुडें व्हरपा खातीर. ही जी साडी आसा हाचें कॉस्टींग पळय गेल्यार खूबच जाता अशें लोकांक दिसता, पूण हांव म्हणटा जेन्ना पावरलूम आनी हँडलूम हाचो फरक लोकांक कळटलो तेन्नाच तांकां ताची व्हॅल्यू कळटली. हे जे साडी आसा पळय ती करपा खातीर 10 ते 12 दीस वयता. पुराय प्रोसेस करतना आमचो कारागीर पोट तिडकीन हें काम करता. तांकां तांचो व्हॅल्यू मेळपाकूच जाय न्ही अशें तुमकांय दिसता आसतलें. सो आमी कितें केलें, आमी साडी पुरतेच मर्यादीत न रावता आमी ह्या साडयेक मॉडर्न टच दिलो. आमी रेडी टू वेअर ही साडी सुद्दां ह्याच साडयेंतल्यान घडयली. इतलेंच न्हय तर आमी म्हणटात की आमची साडी गिफ्टिंगान वचची. शॉल तर आसाच, आमी तोपयोय तयार केल्यो. आमी वेगवेगळ्या स्टेटीन वतना हांव जाल्यार जेन्ना एखाद्या स्टेटीन कॉन्फरन्साक वयता आसतना हांव आमची ही टोपी तांच्या स्टेटींतल्या CMा कडेन सुद्दां पावयल्ली आसा. म्हजो उद्देश इतलोच आसा की हो जो फॅब्रीक आसा तो आमी जसो तुमी हांगा पळोवंक शकता वेगवेगळ्या हातून आमी हाडिल्लो आसा. ही जी पेन्सील तुमकां दिसता पळय हातून आमी सीड्स घातल्या. हाका आमी रियुजेबल म्हणजे हे जेन्ना तुमी एखादो वापर जाल्या उपरांत जेन्ना तुमी एखाद्या कुंडेन घालतली तातूंतल्यान झाड तयार जाता. हे आमचे कुंडीक आमी कोस्टर, टेबल रनर अशेंच हॉटेलान पावचें ह्या कुणबीक एक वेगळो सन्मान मेळचो अशें आमकां दिसता. म्हाका सांगपाक तुमकां खूब बरें दिसता की कुणबी आतां गिफ्टिंगान आयल्या, फ्रेम्स हातूनूय आयिल्ली आसा. आमचे जे क्रोशे आसा आनी आमचे फॅब्रीक हाका आमी कंबायन करून एक फ्रेम तयार केल्ल्यो आसा. तशेंच आमचे जे लेडीज आसात जी आर्टिस्ट आसात तांच्यांनी हँड पेंटींग करून आमचे जावं रेनर आसा किंवा आमचे पुरातन काळार आमी जे हातीन आमी रगड्यार वाडटाली अशे वेगवेगळे कॉन्सेप्ट घेवन आमी पेंटिंगूय केल्ली आसा कुणबीचेर. आमी तशेंच वारली पेंटिंगूय आमच्या शॉलीचेर आमी हाडिल्ली आसा. आमी गुडी तयार केल्या. अशे बरेचशे आयटम आसात जे आमी तयार करतात. इतलेंच न्हय, तुमी हांगा पळोवंक शकतात धाकटे फॅब्रीक सुद्दां आमी कोणें तरी आपणाच्या गळ्यान मानान मिरोवचें अशें दिसता आमकां. सो आमी हें फॅब्रीक ह्या चेनीनूय घातलेलें आसा. बटन्स केल्ले आसा वेगळे वेगळे, तुमी हांगा पळोवंक शकता. हे बटन्स जेन्ना आमच्या खंयच्या एखाद्या ड्रेसाक लागतलो तेन्ना आमची कुणबी आनिकूच मॉडर्न दिसतली न्ही. सो अशा प्रकारे आमी प्रयत्न करीत आसा. तुमी हांगा पळोवंक शकतात
ही लॅपटॉप बॅग केल्लेली आसा. हातूनय आमचो इंटेंशन इतलोच आसा की आमचें फॅब्रीक प्रत्येक कॉलेजींतल्या भुरग्याच्या हातीन आसचें. तसोच तुमी हांगा पळयतात हो जो जावन आसा रिसायकल बॅग केल्ली आसा, जे कुणबीचे वेस्ट मटेरियल आसता तातूंतल्यान आमी ही बॅग केल्या की आमचो इंटेंशन इतलोच की जेन्ना एखादें ट्रेनींग आसतलें तेन्ना हातूनच आमचें हें पेन आनी एक नोटबूक घालून तांच्या प्रत्येक स्टुडंटा मेरेन पावचें. सो हो आमचो प्रवास म्हाका दिसता की सगळ्या लोकांक फुडें पावतना आमच्याच लोकांक पयलीं ताची व्हॅल्यू कळपाक जाय. आमी पळयतात की आमच्या कबटान कितल्योश्योच साडयो आसतात, तातूंत आमची कुणबी आसता काय आनी ती आसपाक जाय अशें जेन्ना प्रत्येक महिलेक दिसतलें तेन्नाच ती ह्या साडये कडेन वळटली आनी सन्मानान तिका विकत घेतली. आनी तेन्नाच आमचो जो कारागीर आसा तो संतुश्ट जावन ही कला मुखार व्हरतलो. म्हाका सांगा आता हेर साडयो आनी कुणबी साडी मदीं कितें एक्झॅक्ट फरक कितें आसा? फरक म्हटल्यार हें 100% नॅचरल आसा. हाजो कलर बी नॅचरल आसता, प्युअर कॉटन आसता. जेन्ना चड गरमी जाता आनी हांव जेन्ना ही साडी न्हेसता हातून आमच्या आंगान आयिल्लो घाम एब्जॉर्ब करपाची ताकद आसा, कूल रावपाची गरज आसा. जेन्ना थंडीन हांव ही साडी न्हेसता तेन्ना ऑटोमॅटीक गरम फील जाता. सो अशा ह्या साडयेक जेन्ना हांव आख्खो दीस सुद्दां न्हेसूं शकता ती केन्नाच चुरगळना, इतली सारकी स्ट्रेट रावता. सो खूब क्वॉलिटीज आसात ह्या आमच्या साडयेन. म्हणून हांव म्हणटा की पावरलुमा परस हँडलूम खरेंच फुडें व्हरपाक जाय. पावरलूम तुमकां सवाय मेळत आसत पूण ताच्या परस जरी क्वॉलिटी आनी क्वॉन्टिटी तुमी पळयशात जाल्यार हँडलूम सदांच बरें आसता. शेवटाक हांव इन गोवा चॅनलाक खूब खूब थँक्स म्हणटा, कित्याक तर आमची जी ही स्टोरी आसा, आमचें जें हें फॅब्रीक आसा हाचो जो कळकळ आसा तो सगळ्या जनते समोर पावचो आनी प्रत्येक महिला जेन्ना हो सन्मानान न्हेसतली आनी मिरयतली तेन्नाच आमचो जो कारागीर आसा तोय बीन संतुश्ट जातलो. सो थँक्यू सो मच. देव बरें करूं. नमस्कार. गोंयच्या कुणबी साडयेक मातसो मॉडर्न टच दिवन ताका फुडल्या पिळगे खातीर मातशें मॉडर्नायज करून स्नेहा नायक हांणी गोंयची पारंपारीक वस्त्र फुडें व्हरपा खातीर बरेच प्रयत्न केल्या. तांकां हातून सरकाराची फावो तशी मदतूय जाता. खंय तरी कारिगरांची मेहनत आनी साबार वाठारांतल्या बायलांची मेहनत हातून आमकां दिसून येता. अशाच आनीक अपडेटां खातीर, अशाच गोंयच्या वेगवेगळ्या लोकांच्या म्हायती खातीर पळयत रावा इन गोवा 24 तास.